मुरगांव पालिकेन दामबाब सप्ताची सुमार 20 कोटींचो विमो जाल्यार फूड कोर्ट वाठाराचो 25 लाखांचो विमो देंवयला। मुरगांव पालिकेन देऊळ वाठाराक लेगीत विम्या वरवीं संरक्षीत केला। हालींच लयराई जात्रे वेळार जाल्ल्या चेंगराचेंगरीत संबंधित मरणा उपरांत तांणी हो निर्णय घेतला। मुरगांव पालिका मंडळान सप्ता मेळाव्याचो 20 कोटी आनी फूड कोर्ट वाठारात 25 लाखांचो विमो केला। 30 जुलयाक सकाळी 11 ते दनपारा 2 वरां मजगती लोकांनी आनी मानेस्तांनी सुवेवस्था राखची आनी देवळात प्रवेश करचो न्हय अशी समितीन मागणी केल्या। तशेंच शांतताय आनी भक्ती उत्सव जावचो हे खातीर विविध भजन आनी पारांच्या सुरक्षा उपाय आनी वेळापत्रका विशीं समितीन म्हायती दिली। लास्ट टाइम जेन्ना जात्रा आसली आमची लयराई देवची शिरगांव तेन्ना खूब जाण आमचे भाव पिड्ड्यार जाले ते स्टॅम्पेडा खातीर आनी आमचो सप्तक म्हणजे व्हडलो सप्तक आनी गोंयांत जी पयली जात्रा जाता ती वास्कोन जाता पूण खंय तरी दुर्घटना अशी घडपाक जायना आनी पयली घडोकूय ना आनी आमच्या हितून देवाच्या आशिर्वादान घडचीय ना आनी घडपाकूय जायना पूण खंय तरी प्रिकॉशना खातीर आमी एक लोकांचो खंय जाय जाल्यार इन्शुरन्स आमी एक केला न्यू इन्शुरन्स वचून आमी एक 20 कोटीचो इन्शुरन्स केला। फाल्यां ते कितें तर जालें जाल्यार खंय तरी तांकां एक हातभार लावचो म्हणून आमी तो एक 20 कोटीचो इन्शुरन्स करून दवरलो। It's for the first time in the history of Saptak. First time in the history of Vasco Saptaka न्हू गोंयांत वचलो आमी फर्स्ट टायम वचले आनी इवन टेम्पल कमिटीन तेंचो स्वताचो तेंच्यांनी इन्शुरन्स केला फ्रॉम हॉटेल सुप्रीम टू लापाज हॉटेल तेंच्यांनी तितलीच एरिया तेंच्यांनी केल्या। आमी दोनूय रस्ते घेतले फादर जोर्ज वाज रोड आनी स्वतंत्र पार्क रोड दोनूय रोड फ्रॉम हिरालाल टू नॅशनल फार्मसी अपना बाजार टू आमचे डायरेक्ट ड्रीमलँड आणि फायराचो सेपरेट कितें इन्शुरन्स घेवपाचो प्लॅनिंग आसा? फायराचो इन्शुरन्स आमचे गार्ड्स आसा आनी ते आमी एक्चुअली फूड कोर्ट घालता म्हणजे खंय तरी आमी कोणाक जर कितें सद्याक कशें जे गोबी मंचुरियन येता न्हू ते गोबी मंचुरियन कितें जाता ते थंयसरूच भाजता बीन आनी क्लीन करता म्हणून तांकां आमी ते फूड कोर्टा कडेन आमी शिफ्ट केलेलो आहा। थंयसून तेंच्यांनी ते करून हाडपाचें आनी विकपाचें म्हणून पूण थंय कांय जावपाक जायना म्हणून आमी थंयसरलो इन्शुरन्स एक 25 लाखाचो इन्शुरन्स केला म्हणजे ते थंयसर कितें आमची डेमेज जाता ताका थंय कांय डेमेज जावपा ना तेचोय आमी 25 लाखाचो इन्शुरन्स केला। टोटल ऑफ 20 crores 25 lakhs. या 20 crores 25 lakhs. ह्या वर्सा मातशे एडिशनल प्रिकॉशन म्हण तांणी हें केला सेड वी आर वेलकम सो वॉट एवर डिसिजन सजेशन दे आर गिवन अस वी सेड वी विल फॉलो। One of the suggestion was given that you should try and do some insurance towards taking care of any stampede or crowd untoward incident जाल्यार. So 18 July South Goa collector had fixed a meeting of all the stakeholders for Sapta including us. Then आमी by that time आमी already insurance करपाचे final केले and we got the insurance done. Our insurance is for a limited area towards campus, toward the temple vicinity. तांचे इम्प्रेशन आहा ते हांगा क्राउड येता एकदम अशी गर्दी करून येता देर इज नो प्रॉपर मॅनेजमेंट सो वी टोल्ड देम फॉर लास्ट 125 years वी हॅव गॉट अ गुड मॅनेजमेंट इट्स अ सिस्टमॅटीक क्यू ऑफ द डिवोटीज आनी आमी भितर सोडटना 5-10 बरोबर एका बरोबर ताजे वयर सोडना तितल्या लोकांनी आमी मॅनेज करता आनी जशे जे भितर वता तेंच्यान ते दर्शन करून भायर गेले की मागीर दुसऱ्या लोकांक सोडटा। सप्तक हो 2 दीस आसता 24 तासाचो आसता तो समाप्ती जाय पर्यंत सप्तकाचे ते इम्पॉर्टन्स आसता थंय सो केन्ना येवन दर्शन घेवपाक जाता। सो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी अशी तांकां रिक्वेस्ट केल्या आसा आनी चडशे जाणांनी आमी चड उपकारी तेंचे की तेंच्यांनी सद्या तरी येस म्हटलां आमी सपोर्ट करता म्हटलें हें आमकां आयकूनय बरें दिसलें। सो हे जालें तेजे नंतर आमी ते दिसा रातभर आमचे 5 स्टेजी आसात ते 5 स्टेजीर रातचे गायनाचे कार्यक्रम जातले ते तुमकां लिस्ट दिता हांव कोण कोण गायक आसा ते। सो थंय आमी कितें केलां थंय सुद्दां लोकांक वेवस्थीत गायन आयकपाक मेळचें कसले फेसीत प्रॉब्लम फेस जावपाचे ना म्हणून आमी सब कमिटी काडलेली आसा आनी ह्या सब कमिटीक आमी सगळ्यांक कामां वांटून दिल्लेली आसा तेंचे कॉन्टॅक्ट नंबर आसा सगळ्यांक आनी तांकां आमी सांगलेलें आसा कितें आसा प्रॉब्लम आसा कितें सांग तेच बरोबर आमी जे काम हे फावटी आमी दिला कॉन्ट्रॅक्ट पॅन्डल आसूं इलेक्ट्रिशियन आसूं जावं आनी कसले आसूं जनरेटर आसूं सावंड सिस्टम प्रत्येकाक आमी तेंचे कोटेशन घेवन तांकां वर्क ऑर्डर दिल्लेली आसा। गोवा 365 खातीर हिरू महाले मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।